साखळी मतदारसंघातल्यान दोतोर प्रमोद सावंताक हारावपा खातीर गोवा राज्य नवनिर्माण आघाडेक तेंको दियात. कामगार फुडारी पुती गांवकारान उलो मारला. भाजपाच्या उमेदवारांक हारावपाक गोवा राज्य नवनिर्माण आघाडी नावाचो फोरम काढला आनी ते खातीर शेतकार आनी खण कामगारांच्या प्रश्नांक तेंको दिवपी खंयच्याय पक्षाची मजत घेतले अशें पुतीन सांगले. 2012 पासून भाजपा सरकारान गोंयातल्यो खणी बंद केल्यात. खण अवलंबीत उबंतर पडले. खणी सुरू करतले अशें उतर सरकार दीत आयलां. ते खातीर तारीख पे तारीखय दितात पूण खणी सुरू जावपाचें नांव घेना. आतां वेंचणुको लागीं पावल्यात. वेंचणुके वेळारच सत्ताधाऱ्यांक बुद्द शिकोवपाची संद आसा अशें म्हणत कामगार आनी खण अवलंबिता खातीर पुती गांवकार पेटून उठला. मुख्यमंत्र्याक साखळी मतदारसंघातल्यान उडोवपा खातीर हो प्रेशर ग्रूप यत्न करतलो खंय. ते खातीर ताणें नवो फोरम निर्माण करून ताचें उक्तावणें केलें. आयकात पुतीक. आमी जेन्ना आदार प्रदानाचेर मेळ्ळे सगळें तेन्ना आमी एक डिसिजन घेतलें की गोंयचे जे मायनींग डिपेंडंट आसा त्या मायनींग डिपेंडंटांचो एक फोरम करतले आनी ह्या इलेक्शनाच्या जे बीजेपीचे सरकार आसा त्याच्या अगेन्स्ट आमी काम करतले असो एक आमी डिसिजन घेतलें. तेज्या नंतर बरेचशे घडामोडी घडल्यो. 2012 जेन्ना बीजेपी सरकारान गोंयच्यो मायनी बंद दवरल्यो तेन्ना पासून गोंयची वाताहत जावपाक सुरू जाली. गोंयचे जे इनकम आशिल्ले ते इनकम खंय तरी एकदम सकयल गेले आनी लोक अनएम्प्लॉयड जाले. म्हणजे आज गोंयचे अनएम्प्लॉयमेंट जो आसा तो 29.2% आसा. जो 4-5% आसता. गोंयचे दर दोई इनकम जे आशिल्ले ते आमी नंबर 1 किंवा नंबर 2 जाताले. म्हणजे केन्ना ते दिल्ली फस्ट जाताले आनी आमी नंबर 2 जाताले. आज आमी खंय तरी लॉवेस्ट पावले आसा. आज आमी कर्जान आसात. म्हणजे सादारणपणे 40,000 कोटी आज ह्या गोंयच्या सरकारान कर्ज घेवन हें चलयल्लें आसा. आनी ह्या सरकाराक जर तुमी पळयले आसा स्टेटमेंट आनी आतां गेले 2 दिसांनी कितें चल्लां तें. म्हणजे ह्या हें जें सरकार चल्लां तें फक्त करप्शन करपा खातीर सरकार चललेलें आसा. ज्यो मायनी आसात ह्यो मायनी तेंकां चलोवपाच्यो ना. तेंकां जर खरेंच चलोवपाच्यो आशिल्ल्यो मायनी जाल्यार गेले 2-3 वर्सां ते अशें रावचें नाशिल्लें. ऑल पार्टीज दवरले जाल्यार तूं कॉन्टेस्ट करता म्हणटा सांगले आनी ते समज तर तयार ना तुका. मेजर पार्टी जर आसत मागीर काँग्रेस आसत MG आसत आप आसत जाल्यार हांव कॉन्टेस्ट करतलो सपोर्ट करतलो. नाजाल्यार करचें ना जाल्यार तुजे विचार करतलो मागीर कितें करप ते मागीर डिसायड करतलो. पूण जो म्हाजो स्टेटमेंट तो फॉर्म आसा ह्या पार्टीक खरेंच दिसता फॉरमान कोण कोण की ह्या पार्टी ज्यो आसा पळय हेंका खरेंच दिसता की हो चिकनेसर पडपाक जाय म्हाका सपोर्ट करपाक जाय. पॉलिटिकली मोटिवेटेड न्ही समाजाचे काम करपा खातीर आनी पॉलिटिकली मोटिवेटेड म्हणजे अशें लक्षांत घे. जर तूं समाजांत काम करता ह्यो गोश्टी पर्टिक्युलरली मायनींग सुरू करपाच्यो तुजी शेतकऱ्यांची रायट्स आसा त्यो तुमी हे करपाचे जाल्यार तुका पॉलिटिकली ओरिएंटेशन दवरचेच पडटले. प्रेशर हो क्रिएट करचो पडटलो. दीस इज अ प्रेशर ग्रूप. शेतकऱ्यांच्यो जमिनी तेंकां परत मेळोवन दिवपाचो हो फोरम यत्न करतलो. गोंयांतले जायते कडले जमिनींचे प्रस्न तशेंच कुपत दवरल्यात. थंयचे शेतकारांक मालकी हक्क मेळोवन दितले देखून हो फोरम फकत वेंचणुके खातीर वा वेंचणुके पुरतो काडला अशें मानचें न्हय. जो मेरेन शेतकार आनी खण कामगारांक न्याय मेळना तो मेरेन आमी लढत रावतले. आयकात पुती गांवकाराचो निश्चेव. पुती गांवकार गेली 40 वर्सां कामगार क्षेत्रांत शेतकऱ्यांचे मागीर ते म्हादय अभयारण्य आसत नेत्रावळी अभयारण्य आसत किंवां सामाजीक इश्यू आसत सालेली सारको इश्यू आसत अशे इश्यू घेवन ह्या समाजान काम केल्लें आसा गेली 40 वर्सां. आनी आज जर गोंयांत खरी गरज आसा जाल्यार गोंय हें परत नवनिर्माण करपाची गरज आसा. कारण गोंय गेले 10 वर्सां फाटल्यान गेल्लें आसा. म्हणजे डेवलॉपमेंट जो गोंयचो पयलीं 2012 पयलीं जे गोंयचे एक रिचता आशिल्ली म्हणजे श्रीमंती आशिल्ली लोकां कडेन पयसो आशिल्लो 2012 पर्यंत लोकां कडेन धंदो चलतालो लोकांचो बिजनेस चलताले स्मॉल शॉप चलताले आनी हे उद्योग धंदे त्या वेळार आसले आनी त्या प्रमाणे वर्कर म्हणजे वर्कर आसूं किंवा बाकीचे लोक आसूं तेका काम धंदो आसतालो आनी तेंचे उत्पन्न कितें तरी मेळटा. शेतकऱ्याचे प्रश्न आसात. शेतकऱ्यांचो मालकी हक्क जमीन मालकी हक्क हो एक मेन इश्यू आसा गोंयांत ते आमी करतले.
त्याच्या पहिली केल्ले आसा फॉरेस्ट डेव्हलप एक्ट आसा त्याच्या अंडर किती हायेन जवळजवळ 70,000-3,500 एप्लिकेशनां 2008-09 दिली कलेक्टर गोवा राज्य आपल्या शेतकरी कामगार संघ म्हणून त्या नाव ऑर्गनायझेशन फॉर्म केलं त्या फॉर्म ऑर्गनायझेशन नावान आम्ही दिली फक्त इलेक्शन हो मुद्दो नहीं इलेक्शन मुद्दो नहीं चालू उरतले हो केवळ इलेक्शन मुद्दो नहीं हे मालकी हक्क आणि ह्यो मायनिंग सुरू करप शेतकऱ्यांक मालकी हक्क दिवप आणि ह्यो मायनिंग सुरू करप ते इलेक्शन सोपल्यानंतर सुद्धा काम सुरू उरतले काम बंद जावचे इतलेच न्हू जाल्यार भाजपाक हारवपाक हेर समविचारी राजकीय पक्षांची मजत घेतले असे पुतीन जाहीर केले सो सध्या गोयन टीएमसी पार्टी येता जावं आम आदमी असा सो यांचो बीन तुम्ही सपोर्ट घेतले ज्यो ज्यो पार्टी आमकां मायनिंग सुरू करपाक सपोर्ट करतले ज्यो ज्यो पार्टी आमकां आश्वासन दितले की शेतकऱ्यांचे आमी ऑक्युपेशन दितले त्या पार्टीक आमी सपोर्ट करतले बीजेपी सोडून कारण बीजेपीचेर गेली 7-8 वर्सां 10 वर्सां जातली अजूनही मालकी हक्काचो विषय क्लियर जावंक ना आणि त्याचेर कांयच ब्रह काढिना कोण मायनिंग सुरू करपाक कोर्टान सांगलें सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या तांकां अजूनही कित्याक करिना कॉर्पोरेशन करता म्हणतात खंय पावलें कॉर्पोरेशन 3 महिने गेले 10 महिने गेले गोवा 365 खातीर साखळेच्यान महेश गोवेकर